Taco subdum Ailoi devun songsara Jivita subdum Lukai kograuta Uloi amchi kore Uloi Zagoi amchi mona Zagoi Or amchi tona Tuja sobdanvor Mogachen saudi Amche utor Or amchi tona Tuja sobdanvor Mogachen saudi Amche utor मोगाच्या इश्टानो जेसू देवाचो पूत देवाच्या स्वयंबाचो आमकां भेटचे खातीर ताणें मनशाचें स्वयं घेतलें. तो आमचो देव उंडयाच्या रुपान तो आमच्या मुखार आमकां दिसता. ताच्या मुखार आमी धूळ आनी माती, पूण हे धूळ मातयेक मेळूंक ताची खोशी. हो ताचो शेगूण खालतीकायेचो उतरां व्हरतो चिंतूंक जायना तितलो धूळ मातयेक जिवीत दिता तसलो. ताका सगलो मान आनी मोहिमा फावो. होच मान ताका दिवंक ताचो खालतीकायेचो शेगूण आपणावंक आमी जेजू क्रिस्ताक नमस्कार करुया. आंकवार मारिया आमची स्वर्गीची आवय खालतीकायेची वस्तोरी. तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा. गाब्रिएल दुतान हाडलोल्या ह्या देवाच्या संदेशाक तिचो जबाब खालतीकायेचो जालो. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकरून. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. देवान तिका इतलो व्हडतो मान दिलो आपल्या पुताची आवय जावंक. तरी पूण आपूण देवाची चाकर्ण म्हूण ती वळखून घेता. वस्तुऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. ह्या उतरांनी एलिझाबेथीन तिका नोमान केलें आनी सगल्या वस्तुऱ्यां वोवन ती व्हड म्हूण पाचारली. तरी पूण आंकवार मारयेन एलिझाबेथीची खालतीकायेन आनी मोगान सेवा केली. आपल्या पुताक जल्म दितना गोरवांचो गोठो तिणें स्विकारलो. व्हडली स्वाद सोदूंक ना. तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. ही जेजूची उतरां तिका समजूंक नात. कालवार दोंगरार आपल्या पुता जेजूक खुर्सार वळवळ्याचें मरण कित्याक फावो हेंवूय तिका त्या वेळार कळूंक ना. देवाच्या पुताची आवय जावनूय सगळेच देवाचे गोठ तिका उक्ते जावंक नात. तरी पूण खालतीकायेन देवाच्या गुठांक तिणें मान बागयली. तिच्या मरणा उपरांत कुडी आत्म्या सयत तिका स्वर्गार व्हेली आनी देवान तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी केली. तरी पूण आमची माय मारिया खालतीकायेची वस्तोरी. ती देवाच्या खालतीकायेच्या शुगणा प्रमाणे जियेली. आपणाशी येतोल्यांक ती खालतीकायेन वेंगयता. खालतीकायेन जियेतल्या मनशांक देव सांडिना. तो तांच्या सांगाता आसता. हे आमचे स्वर्गीचे आवय वरवीं आमी खालतीकायेची तिची भुरगीं जावंक प्रयत्न करुया. देवाचें उतर आमी आयकुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मारयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सोरेस्परा देवाक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकोनीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिस्त घाली. होय,
आतांच्या सगल्यो पिडका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोळीस तो, पवित्र ताचें नांव. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता, पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोड दवरतल्यांक दुस्पटायता. पोदबेदारांक तो सोद्रा वयले शेवटिता. हीन होलक्यांक उंच उबारता. भुकेलोल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहमा आनी ताचे सोस्ते खातीर सोर काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, आपले काकुटीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देव गोरविस्तांक जोळटा आनी खालत्यांक आपली दयाळाय भोगूंक दिता, अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आमी तर पवित्र पुस्तकां नदर मारल्यार खालतिकाय आनी गोरवा विशीं आमकां आदल्या तशेंच नव्या कोरारांत जायतें मेळटा. जेजूय खालतो जालो. फिलिपकारांक पावलोचे चिटीर आमकां मेळटा. जेजून देवाची घोत आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावन खुर्सार मरोपर्यंत त्याहून अदीक तो खालतो जालो. जेजू आपल्या शिसांक आनी आपल्याक कान दिवन आयकतल्यांक म्हणटा, आपल्याकूच काडटा ताका देव ल्हान करतलो आनी आपणाकूच ल्हान करता ताका देव उंच काडटलो. मातयेव 22:23-12. आमी खालती जावंक जाय. देव आमकां उंच काडटलो अशें आशेवन न्हय, पूण देवाचें बरेंपण शिबडावंक, संबंद बांदूंक. जेजून आपणाकूच खालीक करून आमकां सोडवण दिली, आपलें बरेंपण दिलें. आंकवार मारेचें तुस्त गीत जें आमी आतांच देवाच्या उतरान आयकलां, तें पौज सुबेचें एक व्हड दिनवासनेचें गीत. हें गीत दर सांजे वेळार यादनेक पौज सुबेच्या मागण्या वरवीं देवाक उबारता. ह्या गिताचो आस्पाव आदल्या कोरारांत सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:2 सामुएलाची आवय आना तिच्या मागण्यांत मेळटा. मारयेचें हें तुस्त गीत देवाची वाखाणी करता. तशेंच आमी खालतिकाय आपणावन आमचें जिवीत नवसरूंक उस्कायता. देवाक आर्गां दिवप म्हणजे आमचीं पावलां खालतिकायेच्या मार्गार दवरप. मारयेचें तुस्त गीत 3 मळार आमी खालतिकाय आपणावन जिवीत नवसरूंक आमकां शिकयता. नैतीक मळार मोरल रेवल्युशन, समाजीक मळार सोशल लेवल आनी आर्थीक मळार इकॉनॉमीक लेवल. आमच्या खासगी जिवितांत आमच्या काळजा मनांतलें गर्व काडूंक गरजेचें. गर्वान जियेतलो मनीस आपली चूक ओळखूंक चुकता. देवा मुखार येता तेन्ना आमी आमची चूक ओळखूंक फावो. जेजू आमकां शिकयता, तूं वेदी मुखार वेताय तेन्ना तुज्या पेल्याक तुजेर आड कितेंय आसा म्हूण तुका उगडास येयत जाल्यार तुजी बॅट थंयच दवर आनी पयलो तुज्या भावा कडेन समाधान करूंक वच. त्या उपरांत परत येवन तुजी भेट कर. मिसाचे भेटेंत आमी हें करता. आमी आमचीं पातकां वळखून घेता. दुसरे सुवातेर देवा मुखार आनी समाजांत आमी सगळीं एक. जात्यो कात्यो नात. आमी सगळीं देवाचीं आपुरबायेचीं भुरगीं. जेजून आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं आमकां सगल्यांक अदीक मोलाचें केल्यांत. आपुणूच व्हडलो. हांव सगलें जाणां, हांव सांगता तें जालें
असल्या मनान गोरवान भोवंक फावना. दुसऱ्यांक माडोवन उंच सरप हें अदिकूच वायट. तिसरे सुवातेर आर्थीक मळार आमी ओळखून घेवंक जाय की जें म्हजे लागीं आसा तें सगळें म्हाका देवान फावो केलां आनी तें म्हज्याच फायद्याक न्हय. पयल्या क्रिस्तांवाचें जिवीत आमच्या मनांत हाडुया. भावार्थी सगळीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागाक आसलें. आपलीं भाटां विटां तीं विकतालीं आनी तांचो फायदो जण एकल्याचे गरजे प्रमाणें वांट्टालीं. चड गिरेस्तकां एकठांय करून दवरल्यार गोरवाक आमच्या जिवितांत आमी येवकार दिवंक पावता. देवा मुखार आमी ल्हान म्हूण ओळखून आमचें जिवीत न्हवसरूंक, आमी सगळीं एक म्हूण ल्हानविकायेन चलूंक आनी देवान दिलां ताचे वरवीं गरजेवंताक पावूंक आमची सायबीण मायेचे मजतीन आमी देवा लागीं मागुया. आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. कोरोना व्हायरसाक इलाज मेळूंक सोद करतल्या दोतोरांनी आनी हेर भाव भयणांनी देवा मुखार आपलें किरकोळपण ओळखून देवाचेर पातयेवन ही सोद करूंक मागुया. समाजांतलो आनी आमच्या जिवितांतलो जाती काती आनी लिंगाचो तसोच धर्माचो आनी हेर वेगळोचार पयसावंक मागुया. आमचें वायट खोटेपण आमी ओळखून आमचें जिवीत न्हवसरूंक मागुया. आमचें गोरविस्त मन सोडून खालतिका आपणावन सेवे चाकरेची आमी जावंक मागुया. ही सगळी आमची मागणी आनी हेर आमच्यो मनांतल्यो गरजो देवाक उबारून सगळीं म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीशा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीं आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. शेवटाक देवाचो आशिर्वाद घेवया. Mahika lotinge bolloli Rani tu sorga संसाराची सोदांचा च्या मोगान लास्तोले जाणुना हमाई मोगाची पावमाये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान पावमाये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान